डेली चित्ता की कामाक बेगीन भायर सरतले बट सदांच लेट आसता. हॅलो एवरीवन, वेलकम टू माय मिनी ब्लॉग. सनस्क्रीन काबार जाली बट हांव तातूंतलें आसा जें पिळोवन चिड्डून क्रीम काडटा आनी मागीर काबार जालें तरी फायनल पॅक उडयना. आसूं, सवाय क्रीम लावन फालतूची स्मायल दिवन सकाळची सुरवात केली. बीकॉम ग्रॅज्युएट जाल्लेल्याक ज्ञान गेल्लेली म्हणणारो म्हाजो घोव मार्केटिंग करता आसतना कॉस्मॅटीक डिपार्टमेंटान वचोंक दिना, कित्याक तर ₹1000 बील वाडटा. बट हांव खंय आयकपी मनीस, स्वताचो पेमेंट 2000 कमी सांगून जाय नाका तें सगळें घेता. कोणी पळयलें फाल्यांचो दीस कसो आसा, सो हाऊस मावस आतांच करून घेता. तर आयज आसलो म्हाजो साईबाबाचो व्रत. सकाळीं न्हावन जातकूच साईबाबाची मांडावळ करून घेतली. चवाय पुसलो, रांगोळी घातली, दिवली पेटयली. सगळ्यात पयलीं गणेश पुजा केली आनी फॉलोड बाय साईबाबा पुजा. आयज साई चरित्र अध्याय 1 वाचले. खूब बरें दिसलें, जणू लायफान न्हू म्हाज्या आनी जीव येयल्लो. साई चरित्राचें फक्त आयकलेलें, आयज जगोन पळयलें. हें सगळें जालें आनी कामाक भायर सरलें. कामार पावलें आनी म्हाजी भुरगीं म्हाजी वाट पळयतालीं, बिकॉज डेली लेट पावता हांव. सो तशेंच लागीं साईबाबाचें देवूळ आहलें, थंय गेलें, पांयां पडलें आनी नॅक्स्ट टार्गेटाची प्रार्थना केली. दिता जाल्यार दिवं, नाजाल्यार आसूं. सो असो आसलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया. बाय.